Heavy rainfall accompanied by strong winds late Monday night uprooted several trees across Vasco and Mangur, disrupting electricity supply and causing inconvenience to residents. Some trees fell on power lines, prompting authorities to shut down transformers as a precaution. Tuesday morning, former Vasco City Councillor Shami Salkar visited the affected spots and coordinated with the electricity department and fire and emergency services to expedite cleaning and restoration work. पावसाच्या पयलीं आमी एक प्री मॉन्सून ड्रायव्ह घेता जंय जी झाडां डेंजरस आसता ती झाडां आमी क्लियर करता, मारून उडयता आनी लोकांक त्रास जावचो न्ही, पडचें न्ही कोणाचेर म्हणून एक ड्रायव्ह घेता फूल. म्हणजे म्हाका दिसता पावसा पयलीं ह्या फावटी पावस खूब लेट जालो, आमचो ड्रायव्ह अजून चालू आसा कित्याक खूब झाडां आसा हरशीं. आनी ह्या सगळ्या प्रोसेसान लोकांक पब्लिकाक अजिबात त्रास जावचो न्ही हाचो आमचो हें आसता. काल रातचें एक झाड पावसाळा एक खूब पोन्नें झाड व्हडलें आशिल्लें तें पडले आणि ते पडना फुडें आमी चारूय ट्रान्सफॉर्मर्स बंद केल्या, ऑलरेडी बंद जाल्ले आसा. सो दॅट आनी ते झाड आतां कशें आसा खूब कडेन झाडां पडिल्ल्या कारणान ताजो हें मातशें लेट जालें. सो आतां आमी ते क्लियर करता दोनी झाडां. ताज्या बरोबर तेय झाड आतां आमी फक्त क्लियर करता. ती झाडां कशी आसा जाणा ती कापिल्ली पूण ती रोखडीच वाडटा. आमी तांचो वेळेला लोड खूब कमी करता पूण ती खूब बेगीन वाडटा. सो ह्या हातून ट्रान्सफॉर्मर्स बंद केल्या. हे जाता म्हणसर थोडो वेळ आसा, लोकांक मातशी गैरसोय जातली पूण हे नेसेसरी आसा कित्याक मार्केटान भरपूर लोक येता. सो आज सकाळच्या हाजेकार दनपार जावच्या पयलीं हो सगळो एरिया क्लियर करपाचो विचार आसा. हांव रिक्वेस्ट करता लोकांक की ज्यांच्या घराच्या सायडीन जावं अशें तुमकां दिसता की हे झाड डेंजर पोज करूंक शकता, आमकां मातशें इन्फॉर्म करचें. आमकां जावं म्हणजे लोकल तुमच्या कडेन कावन्सिलर आसा तांकां, सो दॅट नेसेसरी एक्शन कॅन बी टेकन. ती झाड आमकां खुबदां कशें जाता केन्ना केन्ना ओवरसायज जाता. आमी जरी लक्ष दिता केन्ना केन्ना एखादें झाड तुमच्या सामकें लागीं आसता आनी आमकां तें दिसना पूण तुमकां खबर आसता. अशें आसा जाल्यार लोकांनी प्लीज इन्फॉर्म करचें सो दॅट अशे प्रॉब्लेम्स तुमकां जावचे न्ही म्हणून. अशेंच अपील करता लोकांक. असो व्हडलो पावस बी आसता तेन्ना झाडां पोंदच्यान बी वतना मातशी कॅर घेवची. पार्किंग करतनाय बी म्हणजे खूब जर व्हडलीं झाडां आसा ताज्या पोंदाक दवरतना देंवतना सोडटना मातशें लक्ष दिवचें कित्याक हो सिजन असो हाजो आसता केन्ना केन्नाय खंयच्याय झाडाचो ब्रांच पडटा. सो लोकांनी मातशी कॅर घेवची आनी लोकांकूय अलर्ट रावपाचो एक अपील करता.